One of the principles in life एक नेम पळोवंक गेले जिवितान we all need to understand आमी सगळ्यांनी हो समजून घेवंक जाय is do not trust the words of every man. दर एका मनशाच्या उतराचेर तूं पातयेन राव नाका. You know, sometimes people will tell you big promises. केन्ना केन्ना लोक आमकां व्हडले व्हडले भास दितले. They will tell you they will promise you a job. ते भास दितले की ते काम दितले म्हणून तुका. They will promise you help. आधार दितले म्हणून भास दितले. They will promise you that they will never leave you nor forsake you. केन्ना सोडचे ना केन्ना सांचे ना अशें भास दितले. But I want to warn each one of us today. पूण हांव दर एकट्याक आमकां एक चोत्राय दिवंक सोदतां. Trust not the words of man. मनशाच्या उतराचेर पातयेन राव नाका. Actions speak. कर्तुबां उलयता. Okay. Actions कर्तुबां speak. उलयता. Today we will dissect the life of Saul and David. आयज आमी सॉलाचें आनी दाविदाचें जिवीत तपासून कशें We घेवया. will look more minutely into the life of Saul. आमी सॉलाच्या जिवितान आनीक बारीकसाणेन पळोवन घेवया. And you will realize आनी तुका समजून येतलें what a deceiving man he was. कितले फोटकिरो मनीस आसलेलो तो. And many of us in this world are such people. आनी जायतीं जाणां संवसारान अशेच लोक आसता. You know, maybe there are some of us who are here. थोडीं जाणां जायत गडे हांगासरूय आसतले And अशें. if we are here, I pray God changes us आनी today. अशें आसा जाल्यार हांव मागणी करता की देव आयज आमकां बदलपाक. And if you have people like this who are on the outside, I pray that God gives you wisdom so that you would not just fall prey to every word that people speak. आनी तुज्या जिवितान तर अशे भायर लोक आसा जाल्यार हांव मागणी करता की देव तुका जाणवाय दिवपाक, देव आमकां दर एकट्याक जाणवाय दिवपाक की आमी शाणे रावपाक, चतूर रावपाक, की आमी सारके भाशेन वागपाक. Now Saul was after David. आतां सॉल पळोवंक गेल्यार दाविदाच्या He फाटीक लागलेलो. wanted to kill David. तो दाविदाक जितोच मारूंक सोदी. He was after him. तो तेच्या फाटीक लागलेलो. In fact, David was running from wilderness, from one place to the other. दाविदाक पळोवंक गेल्यार तो एका अरण्याच्यान दुसऱ्या अरण्यान, एका जाग्याच्यान दुसऱ्या जाग्यार धांवत When we आसलेलो. look into scripture, you will see in 1 Samuel 18 verse 11. देवाच्या उतरान पळोवंक गेल्यार पयल्या सॅम्युएलाच्या पुस्तकान 18व्या वेसवरान ताणें मनांतल्या मनान म्हणलें, हांव तुका वण्टीक खिळायतलो. आनी एक दीस हातांतलो भालो दाविदाचेर शेवटून मारलो आनी 2 फावटी ताणें तो चुकयलो. Okay, so twice Saul flings the spear to kill David. तो 2 फावटी सॉल भालो मारता दाविदाचेर तेका जितो मारपाक. The very next chapter in chapter 19 verse 10, फुडल्या वेसवरान पळोवंक गेल्यार 19व्या वेसवरान 10वे वळीन सावलून हातांतलो भालो दाविदाचेर शेवटून खोटपोट केलो. तो चिंतालो दाविदाक भाल्यान वण्टीक खिळावंक, पूण दाविदान ताचो तीर चुकयलो. again we see that he is after Saul, after David. परती आमी पळयता की तो भालो मारता, तो फाटीक लागलेलो In आसा chapter दाविदाच्या. 20 verse 30 and 31, 20व्या वेसवरान पळोवंक गेल्यार 30वे आनी 31वी वळीन हें आयकून सावलू जोनाथनाचेर सारको रागान फुल्लो. ताणें ताका म्हणलें, तूं विस्वासघातशी आवयचो पूत, तुजी आनी तुजे आवयची मान खाला घालूंक जेसीच्या पुताक वेचून काडला म्हूण आतां म्हाका कळून आयलें. जेसीचो पूत जिवो आसो मेरेन तूं केन्नाच तुजी राजवटकी स्थापूंक पावचो ना. ह्या खातीर आतां तूं कोणाकूय धाड आनी तूं ताका म्हजेशी हाड. तो मोरूंकूच जाय. okay, to morunkuts, he has to die. तो मोरूकूच जाय. So Saul is determined, he's after David to finish him. तर सॉलान थारायलेलें आसा की तो दाविदाक जितो मारतलोच म्हणून. So much so that even if people helped David, he would kill them. इतके की जे लोक दाविदाक आदार दिता तेंका तो जितो In मारतालो. 1 Samuel 22 verse 17, 22व्या वेसवरान पळोवंक गेल्यार 17वे वळीन तेन्ना राजान आपले भोंवती उबे आसलोल्यांक म्हणलें, जिवे मारात, कित्याक ते दाविदाच्या बागाक आसात. तो पळून गेला हें जाणो जावनूय तांणी म्हाका उगडापें करूंक so ना. if you helped David, तुवें तो आदार पासून दिलो would be दाविदाक, killed. तुका जितो मारतलो. because his mind was, I have to finish David. कित्याक तेजे मोतीन अशें आसलें की तो दाविदाक जितोच मारतलो म्हणून. But you see in 1 Samuel 24, पूण 24व्या वेसवरान पळोवंक गेल्यार आमी you see this man speaking something else. आमी पळयता हो मनीस कितें वेगळेंच उलयता. Let's go to verse 16. As soon as David had finished speaking these words to Saul, Saul said, Saul said, is this your voice, my son David?
आतां ही उतरां जाले उपरांत दाविदान उलोवन सॉलान अशें म्हटलें ओ तुजो ताळो काय म्हजे पुता दावीद He said, is this your voice? ओ तुजो ताळो काय My son, म्हजो David. पूत दावीद अरे, he wants to kill him. तो आतां ताका चितो मारूंक He सोदता wants to finish तो him. ताका काबार करूंक सोदता And see, his words are saying what? आनी पळय तेजी उतरां कितें म्हणटा ती His actions are speaking something. तेजी कर्तुबां वेगळे उलयता His words are speaking something. आनी उतरां वेगळी How उलयता many of us know even in a house, people speak something, but their actions speak louder than their words. कितलीं जाणां जाणा की आमच्या घरान लेगीत अशें आसता की थोडे लोक आसा ते वेगळेच उलयता पूण तेंची कर्तुबां वेगळीच उलयता तू माझो पुत्र रे, तू माझो पूत. I love you so much, but actions speak something else. पूण तिची कर्तुबां वेगळीच उलयता ती म्हणटा तूं म्हाजो पूत रे म्हाजो पूत म्हणून If there are two, three sons in the house, I love you all equally, but then actions speak differently. दोग तीग पूत आसा जाल्यार ते अशें म्हणटा आवय बापूय अशें म्हणटा हांव सगळ्यांचो मोग करता सारको पूण कर्तुबां वेगळेच उलयता Saul is after David. सॉल दाविदाच्या फाटीक लागलेलो Wants to आसा kill him. तो तेका मारूंक He सोदता wants to finish तो him. तेका काबार करूंक सोदता But in this chapter 24, he's calling him my son. That's why anybody calls you my son, be very careful. पूण 24व्या विसवणान पळोवंक गेल्यार सॉल वेगळेच उलयता म्हणटा म्हाज्या पुता म्हणटा तर कोणूय तुका remember. म्हाज्या पुता म्हणटा तूं सांबाळून राव Bible is very clear. Woe to man who puts his trust in man. बायबल आमकां सारकें सांगता देवाचें तर आमकां सारकें सांगता शिराप तुजेर जर तूं मनशाचेर पातयेन रावता So don't trust man. तूं मनशाचेर पातये नाका Our trust has to be entirely in God. आमी संपूर्णपणे देवाचेर So पातयेन that आसूंक doesn't जाय mean that you should not trust your wife. तेजो अर्थ हें न्हू की तुवें तुज्या बायलेचेर पातयेवपाचें न्हय म्हणून Or wives should not trust their ओ husbands. बायलांनी घोवाचेर पातयेवपाचें न्हू अशें न्हय It is that relationship comes under the covenant of God. तो जो घोव बायलाचो संबंद जो आसा तो देवाच्या करारा खाला येता And when it comes under God's covering, आनी जेन्ना देवाच्या करार खाला येता we begin to trust one another because of God. आमी देवाक लागून एकामेकाचेर पातयेन रावता Now, when you read further, he says, "Okay, let's see the beauty of this. Is this you? Is this your voice, my son David?" ओ तुजो आवाज काय म्हज्या पुता दावीद Maje puta, I like that Konkani. Maje puta David. And then it says, and Saul lifted up his voice and wept. आनी सॉल आपलो ताळ मोठ्यान करून रोडोंक लागलो रडलो तो. कोणी तुझ्या मुखार रडल्यार आवय कितें चुचुरे दिसता न्हू. You feel immediately, let's give him another chance. आमकां रोखडेच चुचळे दिसता आनी म्हणटा बाबडो दिवया ताका आनी Some of us are very good at crying. थोडी जाणां आमकां रोडोंक रोखडें येता Moment somebody says something, you make that दुःख मावपाक लागता. And you begin to play with the emotions of the other. दुसऱ्या मनशाची भावना सांगता खेळोंक लागता Trust not every man. दर एक मनशाच्या पातयेन राव नाका Actions speak. कर्तुबां उलयता Now when you read further, आनी मुखार वाचूंक गेल्यार in 1 Samuel 26, 26व्या विस्वरण पहिल्या how सॅम्युएलाच्या पुस्तकांत he's trying to play around with David. And thank God David was wise enough. देवा कारके की दावीद शाणो आसलो चतुर आसलोलो म्हणून Okay, let's read 1 Samuel 26 verse 21. सावलून जबाब दिलो हांवें वायट केलां हांवें वायट केलां. That means now Saul is acknowledging in front of everybody, in front of David. He's telling David, I have sinned. That means I'm wrong, David. I'm wrong. आता सॉल मानून घेता सगळ्याच्या मुखार दाविदा मुखार तो म्हणटा हांवें चूक केला हांवें वायट केला And then in the next verse he says, same verse he says, come back. आनी तो तेच वळीन मुखार असो म्हणटा की यो परतो Come back. परत यो That means he's saying, David, I'm wrong. मागीर तो असो म्हणटा हांवें वायट केला दावीद Come back. तू परत यो And then he says, I will do no more harm to you. आनी मुखायले वळीन तो असो म्हणटा हांव आनी कांयच वायट करची ना तुका Then he goes further and says, I have acted foolishly. आनी तो मागीर मुखार वचून म्हणटा की हांवें पिशेपणान हारे वागलोलो He goes आसा further and he says, I have made a great mistake. आनी मुखार वचून म्हणटा हांवें व्हडली चूक केलेली आसा म्हणून But the very next chapter, पूण फुडल्या विस्वरान पळोवंक गेल्यार David still says, दावीद तरी म्हणटा I will perish one day in the hands of Saul. हांव सॉलाच्या हातीन एक ना एक दीस मरोन वयतलोच That means even though Saul said, I'm wrong, म्हणले सॉलान म्हणून पासून की हांवें वायट केला even though Saul said, I will not harm you anymore, come back, सॉलान तेका अशें म्हणून पासून की हांव आनी तुका वायट करचें तूं परतो यो the heart of Saul was wicked. सॉलाचे कांयच दुश्ट आसलेले And in his heart, he had decided, I'm not going
to keep this man alive. आणि तेणी तेजे काळजान थारायलेले की तो दाविदाक जितो दवरचेच You ना see, there are म्हणून. people around us, लोक तर सोरभोवतणी आसा आमच्या, their heart is set on pulling us down. तेंचे काळजान तेणी थारायलेले आसा तुका सकयल उडयतलो म्हणून. Their words may speak different. तेंची उतरां जायत गो वेगळी उलयत. That's why you and I need wisdom. त्या ती तुका आनी म्हाका जाणवायची We गरज need आसा. to be wise enough not to put our trust in man's words. आमी शाणी आसूंक जाय, चतुर आसूंक जाय की आमी मनशाच्या उतराचेर पातयेन रावना No जावपाक. matter, if you actually see David's way of relating to Saul, दाविदाक पळोवंक गेल्यार ज्या भशेन तो वागतालो सॉला कडेन, David did not even keep bitterness towards him. दाविदान कोडसान पासून धरूंक ना तेज्याक. Even though he had an opportunity to kill Saul, he did not kill Saul. दाविदाक सुवेक आसलेलो सॉलाक जितो पासून मारपाक, पूण तेणे मारूंक ना. But David from his end built a wall, not a wall, but was wise enough on how to relate with Saul. पूण दावीद शाणो आसलेलो, चतुर आसलेलो की कशे भाशेन तो वागपाचो काय सॉला In कडेन. chapter 27 he says, one day I will perish. 27व्या विस्वरान तो असो म्हणटा दावीद की एक ना एक दिसा हांव मरतलो तेज्या हातीन. That means Saul was speaking one thing but living something else. म्हणजे सॉल एक वस्त उलयतालो पूण वेगळीच भाशेन जियेतालो. Today I want us to all come to this realization that we should not put trust in people's empty words. Actions speak. आयज म्हाका जाय की आमी समजून घेतलेली की आमी मनशाचे उतरांचेर पातयेन रावपाचें न्हू, पूण कर्तुबा उलयता ते जाणा जावन Many people come for meetings and say, I believe in Jesus. जायते लोक मिटिंगेक येवन म्हणटा हांव सोत मानता जेजूचेर. After they get out of the meeting place, ते भायर सरले उपरांत ह्या जाग्यार आयले, their actions speak. तेंची कर्तुबा उलयता. You cannot say, I believe in Jesus and start some other belief also. तुवें अशें म्हणूंक जाय की हांव जेजूचेर सोत मानता आनी दुसऱ्याचेरूय विश्वास अशें आसूंक जायना. You cannot say, I believe in Jesus and not follow the scriptures. तुवें अशें म्हणूंक जाय हांव जेजूचेर सोत मानता पूण तूं देवाचें उतर पाडिना जाल्यार काय You फायदो cannot say, ना. I believe in Jesus and not follow the ways of Jesus. तुवें अशें म्हणूंक जाय की हांव जेजूचेर सोत मानता, हांव जेजूचो पाडला करता आनी जेजूचो वस्ती जे उतर आसता ते पाडनासतना रावपाक जायना. The way we live ज्या भशेन आमी जियेता, need to be in accordance with the way we speak. आमी जे कितें उलयता त्या प्रमाणे आसूंक जाय. Our life and our talk has to match. आमचे जिवीत जे आमी जियेता आनी आमी उतरां उलयता ती एक सांगात आसूंक But जाय. in the world it does not. पूण संवसारान अशें आसना And that's why we need to be very careful. आनी त्या खातीर आमी सारकी चतूर आसूंक जाय. You say in Matthew 26 verse 33, we have this amazing man named Peter. आमी हांगासर पळयता पेद्रू नांवाचो मनीस. Matthew 26 verse 33. मॅथ्यूच्या शुभ वर्तमानान 26व्या विस्वरान 33वी वळीन. ह्या उतराक पेद्रून म्हणलें, सगळेच पर्यंत तुका सोडून गेले जाल्यार हांव कसोच तुका सोडपाक ना. Okay, now Peter is telling Jesus, everybody will leave you. पेद्रू आतां जेजूक सांगता सगळे पासून तुका सोडून गेल्यार I will not leave you. हांव तुका कसोच सोडचें ना. Very next chapter we see what happens. फुडल्या विस्वरान पळय कितें जाता तें. Very next verse. Verse. Very few verses later we find 3 times Peter is denying Jesus. मुखार आमी पळोवंक गेल्यार की पेद्रू 3 फावटी जेजूक नाकारता. Not just denying Jesus, he's denying Jesus out of fear of a girl. तो एका चेडवाचे बिरांदेन जेजूक नाकारता. That to a servant girl. आनी तेय बी चाकर चेडू जे That आसलेले. servant girl comes to Peter and says, you were with Jesus? ते चाकर चेडू येवन जेजूक पेद्रूक म्हणले तू जेजू सांगत आसलो. At that very moment he said, I don't even know that man. आनी त्या वेळार पेद्रू म्हणटा हांव तेका वळखो पासून ना. He spoke one thing, एक वस्त उलयलेली ताणें he did another. आनी वेगळीच वस्त केली. Sometimes people, if your friends are in London or your relations are in London, they will tell you, कोर रे पोर्चुगीज पासपोर्ट तुजे कोर, हांव हेल्प करतलो, हांव तुज्या आदाराक आसतलो, यो तूं यो. आनी थोडे जाण उमेदीन कोत्ता पासपोर्ट कोत्ता लंडनाक पावल घालताच तो दिसतीच पडना. अरे तेणे म्हाका सांगलें हेल्प करतलो म्हूण नाच मरे तो. It's happening. अशें जाता. I've got people who have come to me and said, अशें जालां. Don't trust. मनशाचेर पातयेन राव नाका. When you go into scripture, Matthew 19, मॅथ्यू शुभ वर्तमानान 19व्या विस्वरान गेल्यार Matthew chapter 19 verse 16 onwards. आनी ओवचीत लागीं येवन कोण एकल्यान ताका विचारलें, गुरुजी म्हाका सासणीक जिवीत मेळच्याक हांवें कितें
बरें करूंक जाय. आनी ताणें जबाब दिवन ताका सांगलें, बरे विशीं म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? बरो तो एकलोच, पूण तूं जिवितान भितर सरूंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ. ताणें विचारलें, कोण त्यो? जेजून म्हणलें, ह्यो: जिवेशी मारूं न्हय, प्रोद्वार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लवटीक गोवाय दिवं न्हय, तुज्या आवय आनी बापायक मान दी, आनी तुजो मोग करता तसोच तुज्या पेल्याचोय कर. त्या तरणाट्यान ताका म्हणलें, ह्यो सगल्यो आज्ञा हांवें सांबाळल्यात. म्हाका कितें अजून उणें आसा? जेजून ताका सांगलें, तुका सोंपून जावची खोशी जाल्यार वच, तुजे लागीं आसा तितलेंय विकून गरिबांक दी, आनी स्वर्गार तुका थेवो मेळटलो. ते मागीर म्हज्या फाटल्यान ये. पूण हें उतर आयकतच तो खोंतीबोरी जावन गेलो, तर ताजे कडेन पुष्कळ गिरेस्काय आसली. Okay. Now we see a man coming to follow Jesus. आता आम्ही पळयता एक तो दादलो येता जेजूचा One of फाटल्याक the करपाक. versions it says, the man speaks to Jesus and says, "Good teacher." एका अशें वचन म्हटलेलें आसा की बरो शिक्षक, बरो गुरुची म्हणटा म्हणून. Good teacher. बरे गुरुची. You know, जायते जाण मस्के घालपी हा न्हू संवसारान. There are a lot of people in the world that will speak things to flatter you. जायते लोक जायत्यो वस्तू उलयतात तुका फुलोवपाक, पंप And some मारपाक. of us love to be around those people because we feel nice, flattered with them. आनी केन्ना केन्ना आमकांय बरें दिसता तसले लोकां सांगत आसपाक, कित्याक आमकां बरें दिसता ते फुलयता तेन्ना. And after some months or years we realize flattery करून करून तेणी बरी ग्रेस्काय तेणी जोडल्या. You know how they get rich, how they have sucked from you. कशें सगळें तिणी ओडून घेतलेलें आसा तुजे कडच्यान. Here we get a man who comes to Jesus and he's trying to flatter Jesus. हांगासर एकटो येवन दादलो जेजूक फुलोवंक सोदता. He's calling him a teacher. तो तेका गुरुची He's म्हणटा. accepting his authority. तो आपणायता की तो तेजो अधिकार, जेजू क्रिस्ताचो But अधिकार. not just that. पूण तेच न्हय. He goes one step further when Jesus tells him, okay, these are the laws you need to do. जे जेजू तेका सांगता हे सगळे आज्ञा, हे सगळे मानमें तुवें पाडूंक जाय. He tells तो Jesus, जेजूक सांगता I'm doing it all. सगळे करून येयला. I love, I'm honoring my father, mother. I'm not stealing. I don't commit adultery. I love my neighbor. हांवें चोरी करूंक ना, हांव म्हज्या आवय बापायक मान दिता, हांवें प्रोद्वार करूंक ना. But then Jesus tells him one thing. पूण मागीर जेजू तेका एक वस्त Okay, you सांगता. really want to enter eternal life? तूं खरेंच सासणीक जिवितान भितर सरोंक You सोदता? want to enter life? तूं जिवितान भितर सरोंक सोदता? No, that question, when he comes to Jesus and says, I want eternal life, it looks like he's a genuine seeker. जेन्ना तो येवन जेजूक अशें म्हणटा की जेजू म्हाका सासणीक जिवितान भितर सरोंक जाय, अशें दिसता की ते होरेसपणीन तो सोदूंक येयला जेजू कडच्यान. But what Jesus tells him? पूण तुमी जाणा जेजू तिका कितें सांगता? Okay, you are a genuine seeker. हय, तूं होरेसपणीन सोदपी जाल्यार, You have really followed that law. तूं होरेसपणीन तुवें आज्ञा पाळ्ळा जाल्यार, Go sell all that you have, जे सगळें आहा तें तूं give विक, it to the poor, गरिबांक वाट, come and follow me. आनी येवन म्हाजो पाटलाग कर. अरे आतांच तू म्हणटालो. Just before that verse he's speaking about how he's been good, how he's doing it all. What more I must do? I want more life. I want eternal life. I want to spend time with God. आतांच तो म्हणटालो की हांवें सगळें करून येयलेलें आसा, म्हाका आनीक सासणीक जिवीत जाय, आनीक हांव देवा सांगता वेळ सारूंक सोदता, आनीक हांव तुजो पाटलाग करूंक सोदता. It looks like he's really hungry for God. अशें Right? दिसता की होरेसपण देवा पासत He's भुकेला really म्हणून. hungry for eternal तो life. होरेस भुकेला सासणीक जिविता पासत. But Jesus tells him, sell all that you have and come follow me. पूण जेजू तेका सांग सगळें तुजे कडेन आसा तें वीक आनी येवन म्हाजो पाटलाग कर. At that very moment, आनी त्याच वेळार तो असो म्हणटा. I believe he must have put his head down तेणे हांव सोद मानता तेणे आपली अशी तोकली बागयला आसतली and walked away. आनी गेलो आसतलो तो. Because what he was speaking कित्याक जे कितें तो उलयतालो and what he lived, आनी जे कितें ज्या two भशेन different जियेतालो things. ते वेगळ्यो वस्ती he आसलेल्यो. spoke that he followed the law. तो उलयतालो की तेणे He पाटलाग spoke केलो that he म्हणून. loved God. तो उलयतालो की तो देवाचो मोग He करता spoke म्हणून. that he did all that God wanted. तो उलयतालो की तेणे सगळें केलेलें आसा म्हणून जें कितें देवान सांगलेलें. In his heart, पूण तेज्या काळजान he had great love for his possessions. तेजी जी संपत्ती आसली तेजो तेका खूब मोग आसलेलो. Today we need to understand, आयज आमी समजून घेवंक when जाय, we are living in this world, आमी ह्या संवसारान जियेता, be very careful Sad- of the talks of people around us. सारकी चतुर रावत, सारकी शादूर रावत, जे लोक उलयता तुजे सोरभोंवतणी Don't be तितून. carried away by people's words. उतरां लोक उलयता तितून फुलोवन वचनाका तूं. Don't be carried away by flattery. जे कितें लोक फुलयता तितून तूं फुलोवन वचनाका. Be wise. शाणो जा.
Only one person we need to trust. एकाच मनशाचेर आमी पातयेन रावंक And जाय that is God. आनी तो जावन आसा We देव need to trust God. आमी फक्त देवाचेर Because पातयेन रावंक only जाय God is faithful to His promises. फक्त देवूच विश्वासी तेज्या बासेक Only God does what He speaks. फक्त देवूच करता जें कितें तो उलयता तो Only God is what He speaks. फक्त देवूच जावन आसा जें कितें तो उलयता तो You see, today we have a lot of people who talk but are not. आयज जायते लोक उलयता पूण त्या भाशेन ते ना Only God is. फक्त देवूच आसा And that's why आनी त्या खातीर our trust should only be in God. आमी फक्त देवाचेर पातयेन रावंक जाय Scripture is clear. देवाचें उतर आमकां सारकें सांगता Woe to man शिराप त्या मनशाचेर puts his trust in man. जो मनशाचेर You know, पातयेता one of the reasons we move into a curse एक कारण की आमी शिरापान भितर सरता is because we easily trust another man. कित्याक आमी सोंपेपणान मनशाचेर पातयेन रावता You know, have you heard this MLM, multi-level marketing schemes? You know, people come to us, you have to only make 2 members, and you see how rich you will become. लोक अशें येवन सांगता तुवें फक्त 2च मेंबरांनी करूंक जाय आनी पळय तूं कितें गिरेस्त There जातलो was तो. one man that came and said, you make 2 members, they will make more, and they will make more, and you will be able to buy your own aeroplane, he told us. ते धाडलें न्हू आमकां अशें सांगलें की तुवें फक्त 2च मेंबर करूंक जाय आनी ते मागीर आनीक 2 ते आनीक कोत्तले आनी तूं मागीर एरोप्लेन पासून घेवंक शकता त्या पयशांनी And some of us were so thrilled by that and said, yes, come on, let's dream about the aeroplane. आनी थोडी जाणां सारकी फुलोवन गेले म्हणलें आ चल चिती आ सोंपणे आमी एरोप्लेना विशीं And today they realize what a cheat that man was. आनी आयज तांकां समजून कितें फोटकिरो आनी कितें नागवणेचो मनीस That आलो their money is gone आनी पूण तेंचे पयशे गेले with the wind. वारें सांगाता Trust not man. मनशाचेर पातयेन राव नाका Put your trust only in God. तूं फक्त देवाचेर पातयेन राव There will be people that God will add into your life. देव वाडटलो लोकांक तुज्या जिवितान And the people that God add into your life, आनी ज्या लोकांक देव वाडटलो तुज्या जिवितान they are the ones that God has added so that they can benefit you. तेंकां देवान हाडलेलें आसा तुज्या फायद्या पासत So you need to be able to discern who is from God, who is not from तो God. तुवें सारकी चतूर आसूंक जाय शाणे आसूंक जाय पारखूंक जाणा जावंक जाय कोण देवा कडच्यान कोण देवा कडच्यान Now that वयता. doesn't mean you take a magnifying glass. Tu devacho re, tu devakoche neyla re. You are not from God. That doesn't mean that. But you will have a sense in your heart when somebody connects with you. You will feel that you're growing in God because they will always add to your spiritual life. जेन्ना तूं लोकां मदीं तुका भितरसान कोण येतलें की जे लोकांक देवान जोडलेलें आसा तुज्या जिवितान ते तुज्या आत्मिकायेच्या जिवितान तुका वाडपाक आदार They दितले will always add in your walk with God. देवा सांगता चलताना तुका आदार दितले You will know it when people are sent from God to be around you. जेन्ना देव लोकांक धाडटा तुजे सोरभोंवतणी ते तुका कोण येतलो ते भितरसान And when you have such people, praise God. आनी असले लोक आसा देवाक आरखा But till you have, till God leads people in your path, don't easily fall prey to people around आनी ज्या us. पर्यंत देव लोकांक धाडीन तुज्या जिवितान त्या पर्यंत जे लोक येता तेंचे तूं संपूर्ण काय नसो पातयेन राव नाका बेश्टोच पातयेन राव नाका We have to be wise enough कित्याक आमी सारकी चतूर आसूंक जाय to understand people around us. समजून घेवपाक जे लोक आमच्या सोरभोंवतणी आसा तांकां What they speak कितें ते उलयता and what they do. आनी कितें ते करता Actions speak. कर्तुबा उलयता Have you heard that words, that proverb in the world that says, actions speak louder than words. अशी म्हणणी आसा संवसारान की कर्तुबा उतरा परस चड मोठ्यान उलयता That's why त्या खातीर let us be wise. आमी चतूर जावया And then we will avoid making foolish mistakes आनी आमी पिशेपणाच्यो चुकी करपाची बंद जातली that we do. जी आमी करता Now sometimes we make mistakes and we say, God, why did you let it happen? केन्ना केन्ना आमी चुकी करता आनी आमी म्हणटा देवा तुवें कित्याक दिलें अशें जावपाक Have you ever said that statement? You know, sometimes we we invest in a particular company or put our money into something and we say, God, why did you let it happen? केन्ना केन्ना आमी इन्वेस्ट करता अमक्या कंपनीन आमी देवा कडेन विचारता देवा तुवें अशें कित्याक जावंक दिलें It's our mistakes. आमची चूक ती We've not asked God. आमी देवा कडेन विचारूंक Without us नासलें. asking God, we do things and then we blame God. It doesn't make sense. आमी देवाक विचारनासतना आमी वस्ती करता आनी मागीर देवाचेर गुन्यांव घालता हें सारकें न्हय Let us be wise आमी चतूर जावया and let us seek God. आनी देवाक सोदया Put our trust in God देवाचेर पातयेन रावया and God will add all good things in your आनी life. देव सगल्यो बऱ्यो वस्ती जोडटलो तुज्या He जिवितान will add good in your life. बऱ्यो वस्ती जोडटलो तुज्या Now look to जिवितान somebody next to you and say, God will add good in your life. तुज्या कुशी कोणाकूय पळोवन म्हण देव बरें जोडटलो तुज्या जिवितान Amen. आमेन Shall we rise to our feet? आमी उबी रावयात
Hiramashte khele yamashtur. Father, we lift up our hearts to you. आमचे काडीज आमी तुजे मुखार दवरता दोनया. आमकां तुजे जाणविकायेन भर दोनया. हे संवसारान कशें जियोवपाक तें जाणा जावपाक. तुज्या उतरां उदेशी तूं आमकां शिकोवन दिता की आमी कोणाचेरूच पातयेंक उपकारना. की शिरापीत तो मनीस जो मनशाचेर पातयेता म्हण तुजी उतर म्हणटा. बापा आमकां ती जाणविकाय दी तुजे उतरां उदेशीन जियेवपाक आनी तुजे उतरांनूच वाडपाक. Because when we follow your word, when we obey your word, we will find that we are moving up in life. Help us, God. Draw us closer to you, Father God. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name we pray. Amen.